16 वर्सांचो यश पाडलोस्कार ताज्या बापायन म्हापशा उबारिल्ले शूटिंग रेंजात नेमान प्रॅक्टीस करता. ह्या दिसांनी तो जर्मनीत जावपी पयले ज्युनियर वर्ल्ड कपा खातीर नेटान तयारी करता. म्हाका बरें दिसता की हांव गोंयचें नांव फक्त भारतान म्हणजे विश्व स्तराचेर काडलां आनी म्हाका हांगा पर्यंत पावपाक म्हणजे म्हाका मदत केला म्हाज्या मम्मा पप्पान, म्हाजी कोच अंजली भागवत, मिस्टर विक्रम बांगले आनी म्हाज्या स्कुलान आनी म्हाज्या फ्रेंडांनी. सो तुका बरें दिसता? म्हाका हेंची मदता खातीर बरें दिसता. आनी आतां हांव गोवाचें नांव आनी इंडियाचें नांव विश्व स्तरार काडटलो म्हाका खूब बरें दिसता आनी हांव ह्या फावट बरें नांव काडटलो. राज्य पांवड्यार तशेंच राष्ट्रीय पांवड्यार यश 2008 सावन सर्ती जिखला. ह्या पेजांत कामगिरीच्या नेटार यशाक सिनियर इंडियन टिमींत सुद्दां जागो मेळ्ळा. ज्युनियर वर्ल्ड कपाक वयपाक जे इंडियन टिमींक हांव रिप्रेजेंट करतलो आनी हांव इंडियन टिमीचो सगळ्यांक यंगस्ट प्लेयर आनी म्हणजे म्हाका बरें दिसता की हांव गोंयचें नांव फक्त भारतान म्हणजे विश्व स्तराचेर काडलां. यशाचें शूटिंग कौशल्य पळोवन तागेली आवय भाग्यश्री पाडलोस्कारूय ह्या खेळांत आतां आपली कारकीर्द घडयता. 8 वर्सांचो आसतना सुरू केल्ली, तेज्या मागीर हांवें 2012 हांवें स्टार्ट केल्या. म्हणजे तेका पळोवन अशें आसता की बापाय आवय बापायक पळोवन भुरगे शिकतात, पण हांगा उल्टें जालां. भुरग्याक पळोवन हांव ह्या हितून क्षेत्रान येयलां म्हणपाचें. आणि आता हांवें इंटरनॅशनल जज कोचूय केला अँड आय एम कोचिंग ऑलमोस्ट डेली 10 to 15 स्टुडंट, नॅशनल स्टुडंट्स. अँड आय एम व्हेरी हॅप्पी फॉर द यश फॉर बिंग सिलेक्टेड फॉर दिस वर्ल्ड कप. दिस इज द फर्स्ट ज्युनियर वर्ल्ड कप अँड ही इज सिलेक्टेड, सो आय एम फिलिंग व्हेरी मच प्राउड फॉर हिम. गोंयात शुटिंगाक उर्बा मेळूंक जाय जाल्यार सरकारान मदत करूंक जाय अशें भाग्यश्रीक दिसता. गोवा गोवर्मेंटान कितें मातशें कितें तरी इनिशिएटिव्ह घेऊन एक लहानशी रेंज केली जाल्यार खुबशे शूटर गोंयान जावंक शकतात. गोंयान आमची सोडली तर अशी एकूय रेंज अशी ना ज्या तर भुरगे प्रॅक्टीस करूंक शकतात. सो हांवें अशी रेंज बांदल्या की एटलिस्ट थोडे तरी भुरगे यशा वांगडा प्रॅक्टीस करून गोंयाक रिप्रेझेंट करूंक शकतात. अशें असोच नेट लावन दल्लो जाल्यार यशाक ह्या खेळांत बरो फुडार आसा हातूंत दुबाव ना. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते.